पेमेंट लिटरली हांगाच ऑल ओव्हर गोवा चल्ला घराची तरी आम्ही घराची तरी सांगल्या त्या म्हणतात साडेतीनशे झारखंड काढा त्याला रूम हा नळ हा लाईट हा सगळे त्यांची फॅसिलिटी देऊन त्यांना आमची बरोबर पगार आणि आमकां 350 फायद्याची द्या गोंयकारांचो अशें म्हळ्यार गोंयकारांक फायद्याची द्या तुमी सांगा सर किती करपाचें त्यांका सगळी फॅसिलिटी दिवन त्यांका 350 पगार आमची उद्योगी म्हणून काय साथ आणि 3 वर्स पगार वाडयता 25 रुपया म्हणटा ना त्याका आमची उद्योग हांगा 25 रुपया आता 25 रुपया वाडय या 4 वर्ष जाप काढणार काय म्हणते आणि सर 1990 भुरग्यांबरें हाडून सामान दवरल्या 16 वर्साच्या आणि थंय नाका नाका ते रॅकेट चलता तेंगेले थंय वयर डेरी वयर थंय उदक आसा थंय रूम करून दवरल्या आणि पयर सुद्दां तेमगेली एक त्यान रेप केस जाल्ली तेजेर तेका तेमी पयशे दिवन धांवलेली तेणी आणि मागीर तेजेर कंप्लेंट जाता मिसींग म्हणून आणि त्या मास्तराक बी काडून उडयले तेणी आतां नाका नाका ते थंय भुरगीं नाका नाका ते चलता काम करून व्हॅल्यूज ना 14 रुपया या कंपनी काम केलेलं हा 14 रुपया आणि सर जर पोलीस कार्ड सुद्धा पयर गेले मी इतली दिसता काय नासलेले पयर आमी पयर हाडेल पळय तेन्ना गेले पयर काय ना आणि चंबर आसा उदक पाट आसा व्हडले व्हडले भुरग्यांक घेवन कामां वयता ते बुडली जाल्यार कोण जबाबदार भुरग्यांक घेवन भाटा चेंबर तुम्ही पळयलां आसतलें की आख्ख्या गोंया सेम इश्यू आसा मायग्रंट इन्फ्लेशन आहा पळय तें डे बाय डे इतलें वाडत चल्लां की गोंयकार खंय तरी काबार जावपा पावला आणि तशीच गोष्ट आमकां सांग्यार हांगा कोटाली गांवां हे फॅक्टरीन दिसती पडपा येयल्या ही पळय फाटल्यान बायलां पळयता ती कितली वर्सां जालीं कामां काम करता आनी आयज खंय तरी मायग्रंट येयला आनी तांकां आयज तेंगे नोकरी सोडून वचपा इतली तेंची परिस्थिती येयली आयज जेन्ना हो मायग्रंट येता ताका ते बरी बरी फॅसिलिटी दिता तांकां रावपा एकोमोडेशन तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां हेल्थ कॅअर फॅसिलिटी तांकां सगळे भशेन फॅसिलिटी दिता बट आमगे गोंयकारां ती फॅसिलिटी काय ना तांकां पेमेंट जो आसा पळय तो सेम आसा आयज इतली म्हारगाय जाल्ली आसा 350 रुपया खंय ती कामां आसा 350 रुपया काय 350 रुपया कितें जाता आयज इतले मायग्रंट इन्फ्लेट जाला आयज तांकां लिटरली ते सांगता की गोंयकारांक गरज ना अरे गोंयकारांक गरज ना हेणी पळय ती भाट पळय ती उत्पन्न केल्या न्ही ल्हान आसा वाडोवन वयर काडल्या आयज तांकां तुमी धांवडावन घालता खंय तरी तुमकां आयज मायग्रंट दिसली पडटा कित्याक तो मायग्रंट कसो आसा मायग्रंट कांय उलयना तोंड बंद करून रावता तांकां 100 रुपया पासून कट केलें जाल्यार कांयच ना ते ओगीच रावता बट गोंयकार उलयता तांकां लागून हो गोंयकार तांकां नाका हांगा हेज व्हेरी क्लियर आसा की गोंयकार तांकां नाका देर इज अ रेवल्युशनरी गोवन पोगो बील पळय घाल्लें न्ही तितून आमी क्लियरली बरयलें आहलें 80% जो प्रायवेट सेक्टरा 80% गोंयकार आसपा जायो हो मूळ गोंयकार आसपा जायो 80% पण आयज हांगा कितें पळयलां 7 जाण खंय गोंयकार आसा आनी 20 जाण खंय पळय झारखंड हाडून दवरल्या ही परिस्थिती सगळी फॅक्टरीन चलता हांगा पेप्सी फॅक्टरी आहा हांगा दुसरें एकले कितली पर्सेंट गांवचे लोकांक काम दिलां कितली पर्सेंट लोकांक गांवचे काम दिलां भायले सगळे लोक तुम्ही थंय सेम सिच्युएशन आहा झारखंडानी कोण यूपी बिहार हाडून भरले आसा इतली क्रायम रेट चल्ली आसा हेच कारण फक्त हेच सो आमगे डिमांड एक आसा राधा तिमल्या कडेन जी ओनर आसा हे कंपनीची हे लोकां मदें तूं फेस टू फेस उलोवपा येवचें म्हणून लोकांक एक मागणी आसा प्लीज एज अ मिडिया माध्यमांतल्यान तुका अप्रोच करता की लोकांलो इश्यू तूं सॉर्ट आउट कर
आणि तुगे मॅनेजराचे करेक्टीव एक्शन घे मॅनेजराचे. ते सगळ्या ते सयता म्हणटा पळय पयर एकदां आमचे हेच पडे अशें करून एक 4 दिसां पयलीं जाल्लें रिपोर्टर हाडून व्हिडिओ काडलेलो. तें आतां म्हणटा कितें तें कॅमेरा सगळ्या काडून उडयता म्हणटा तेंका गांवच्या लोकांक गरज ना म्हणटा तें. पयर ताका सांगले वयल्यान मातशें आमकां मॅडमी मेळपाक दी म्हणून तें सांगना कांय ना. तेजे खातीर आमी परत काडलेलें आतां. आता कितले वर्सां जालीं काम करतात आनी आतां काम करता हेंकां जालीं 40-50 वर्सां. हांगच्यान गोंयच्याच लोक हांगचे गांवच्याच आसले सगळे. झारखंडी लोक म्हणटा आतां 1-2 वर्सां पयलीं येयल्या. तेजे पयलीं सगळे गांवचे लोक हांगा काम करी. आता हांगा झारखंडी कितले आसात आनी गोंयचे कितले आसात आनी कोणाक काडपाचें तेणी ठरयलां आनी केन्ना ठरयलें हें? आतां काल तांकां सांगता सगळे कॅमेरा काडून उडयता म्हणून तुमची गरज ना म्हणून सांगता सुविधा. आतां झारखंडी एक आसतले विशय लोक हे गांवचे आसते आतां 7 जाण कितले आहा ते आतां तांकां म्हणटा आतां ते तुमकां तुमची गरज ना तुमकां आमी काडून उडयता म्हणून. गावचे पयलीं कितले आसले? गांवचे पयलीं 20 लोक मागीर जाल्ले तांकां आमी थोडे थोडे मेळून ते काडीत आहात. आतां 7 जाण कामेरी आनी 2 जाण मनाय आहा. आता पोलीस येयल्ले आसा कितें एक्शन घेतल्या ते पोलीस म्हणटा सगळे आमकां आतां प्रश्न आहा ते मिटोवया म्हणून पळय आतां सांगता. पयर एक हांगा अशीच मिटींग दवरली. ते मिटींगे तेका तेणें सांगलें कितें आपूण ते ऑफिसान भितर सरले ते भारत सरोना आपयल्या कशें येयना जालें. 1-2 वरां ते हांगा मागीर हांगा रावली तेंची पेमेंट कट केलो तेणें. आनी दुसरी म्हणटा आतां हे भयण मागेली हांगा कामाक लागले आतां 14 रुपया पगारात ते कामां आसले आनी हे काल आतां सांगता तेका तुमी तुमची गरज ना तुमी पळोवपाचें तुमी आपल्या कामाक नाका म्हणून. सो आता कितें ठरयलां? पोलीस येयल्ले आसा सांगात आतां कितें सांगलां तुमकां? आतां पुलीस म्हणटा थंय पुलीस स्टेशनार येवन मातशें येवन साहेबा कडेन उलय म्हणून सांगता. आतां आमी सगळीं थंय वचपाचें आतां ठरयलां वचपाचें. आता हॅरेसमेंट करता म्हणल्यार त्रास करता कामा लोकांक? त्रास करता म्हणून ते आतां आमी मिटींग घेतली न्हू ती भयंकर त्रास करता. ते आमकां हांगा नाकात. आमगे ह्या कोर्टांतल्यान ते मॅनेजर पण तेगे आमकां नाका ते चोडबारलो. कित्याक ते सगळे ते जल्मूच जालना आवय पोटान जल्म दिले ना ते आमगेले हे लोक थंय कामां आसली हे येवन आतां काल पयर येवन हांगा दादागिरी दाखयता. सगळे आपयलेले ते आमकां अशें करता म्हणून पूण तें कशेंच आयकना. ते काल आमकां परत गमेनी दिता तुमी गोंयकारां आपल्या गरज ना आपल्याच्यान जाता तें आपल्याच्यान करून जाता म्हणटा ते. तुमकां आमची गरज ना म्हणटा आपल्या झारखंडकार जाय न्हू. आमी गोंयचो लोक नाका म्हणटा म्हणल्यार गोंयचो लोक आमी खंय वयतलो आनी भायले लोकांक काम दितलो? इतली वर्सां आमी हे कंपनीक काम केलां तें जावंकूच नासलें दिसता. आवय बापाल जल्मा येवंकूच नासलेलें दिसता. इतली 14 रुपया हे कंपनी हांवें काम केलां आपारपणी साकून. आनी आतां कितें आतां अशें कशें कसले त्रास करता तुमकां? ते आमकां प्रत्येक फाटी 1-5 मिनटां बेगीन येयले ते आमकां 1 वर काम करून घेता. उदक पिलें दिसल्यार ते आमगे अर्दवर पेमेंट कट करून पयशे खाता. पयर 1.5 वरां तेणे आमगे पेमेंट कट केलो ते पयशे खाले तेणे. मनायाली 90 कट केले तेणे. कामेऱ्याली 70 गेले तेणे 1.5 वराचे. सो आतां तुमची डिमांड कितें आसा? ते आमकां नाका न्हू कोर्टांनी ते आमकां नाका. आमी पळयतात की बारीक मनशां किंवा मिडल क्लास जे लोक आसा तांकां कशे पद्दतीन सतावप आनी तांकां सताल्या नंतर ती काम सोडून वचपाक जाय हे तेंचे पाळे हाडप. हे जर शिकतलो जाल्यार आमी सांगेच्या कोटाली ह्या गांवांत जो तिमलो एग्रीकल्चर फार्म जे आसा थंय पळोवपाक मेळटा. गेली कितलीं वर्सां जे स्थानीक लोक आसा कोटालीचे बायलो ज्यो आसा त्यो एग्रीकल्चर फार्मांत तेंचें काम करताले. आतां सडनली तांकां खंय तरी काम सोडून चला अशी डायरेक्ट सांगली वयता. हेजे पयलीं आवाज जालो आनी आयज परत एकदां कोटाले हांगा पेटोवन उठले आसा. सगळे पंच धरून तेंचो स्थानीक पंच जो आसा तो धरून विठ्ठल म्हणतो आनी स्थानीक लोक हे सगळे आयज परत एकदां तिमलो फार्माच्या ऑफिसान गेल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न केलो की कामांतले लोकांक काडले कित्याक. एकंदरीत 23 लोक जे आसा बायल मनशां आसा त्यो टोटल कामां आसल्यो पूण 7 जी बायलो आसा त्यो स्थानीक आसल्यो आनी तांकां 7 जाणांक ड्रॉप गेल्ले कारणान लोकय संतापले आसा. आतां तिमलो कंपनी किंवा तिमलो जे एग्रीकल्चर फार्म आसा हे कित्याक करता हो एक लोकां कडेन मोठे प्रश्नचिन्ह पडलेले आसा. आनी ह्या त्या प्रश्नाचें उत्तर तेंच्यांनी तिमलो फार्माक मागलें आसा. सांगेचे PI जितेंद्र आसतले किंवा बाकीचो स्टाफ जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात आवाज जाल्ले कारणान मोठ्या प्रमाणात येयल्लो तैनात केल्लो आनी तांकां आयज सांजचे खंय तरी तिमलो एग्रीकल्चर फार्म ऑफिसर आसतले किंवा जी ऑथॉरिटी आसा तेंची आनीक स्थानीक महिला ज्यो आसा तांकां पुलीस स्टेशन आसून तेंचो समेट करपाचो प्रयत्न जो आसा तो प्रयत्न PI हांगा करपाक फुडें सरलेलो आसा. म्हणून हे जरी समेट जालो किंवा समेट जावपाचे खंय तरी रेंगाळत गेले तरी एकच प्रश्न आसा की सामान्य लोकांक भितर कशें वेटीस धरप कशें तांकां काम सोडून वचपाक लावप आनीक तेंची फाट कशी धरप हे ते तिमलोन हांगा कोटाल्या गांवांक दाखयल्लें आसा. म्हणटनी ह्या प्रकरणाक आतां इल्ले वाचा फुटपाक लागले आसा. अनेक लोक जे आसा सोशल फिल्डांत वावरता ते त्या लोकांक सपोर्ट करपाक लागले आसा. आनीक हे प्रकरण जे आसा
ते खंय तरी एक मोठे प्रकरण जावपाची शक्यता जी आसा ती सांगेच्या कोटाले ह्या गांवांक जातली. हे इतलेंच ह्या एकंदरीत प्रकरणावरून दिसून येता.